मोगाच्यानो तुमकां आमचे कार्यावळींत उर्बेभरीत येवकार आनी नमस्कार। आमचे गोंयचे सृजन कार्यावळींत तियात्रिस्तांक आनी संगीतकारांक आमी तुमचे सामकाराक हाडटात। आयज आमी एक ओगळो वेगळो प्रयोग करचो केला। एक खास आनी मानाचो सोयरो हांकां तुमचे भेटेक हाडल्यात। वेवसायान घोरा बांदपी एका वेळाचो मनरिजवण संस्थेचो उपाध्यक्ष, कलांगण संस्थेचो संस्थापक, नाटकां बसोवपी, सिनेमा निर्मुपी आनी म्युझिक आल्बम्सांतल्यान आपले नांव व्हड केल्ले मडगांवचे रवींद्र भवनाचे सद्याचे अध्यक्ष भौमानेस राजेंद्र एन तालक। सर, तुमी तुमचो किमती वेळ आमकां दिवप केदे व्हडले भाग आमचे। सार टीव्हीच्या तर्फेन तुमकां उनवनीत येवकार आनी नमस्कार। नमस्कार सर, तुमचो जल्म, भुरगेपण आनी तुमचे घराणे मडगांवच्या खंयच्या वाठारांत बिराड करून आसले? आमी मडगांव कॉम वाठारांत, कॉम म्हणून वाडो आसा मडगांवचो, वेरी क्लोज टू सिटीज, म्हणजे बस स्टँडाचे लागीं, आनी वेरी पॉप्युलरली नोन दॅट वाड्याचेर खुबश्यो कल्चरल एक्टिविटी सदांच जाताल्यो। सो मडगांवची दिंडी, ते विठोबा मंदिर आसा थंय, व्हडले व्हडले फिल्म मेकर रावताले आजू बाजू मध्ये, अशें तो वाठार आसा कॉमांतले। तुमच्या पुर्वजांचो धंदो आनी घरच्यांचे बाकीचे कितें सांगचें आसल्यार आमकां बरें दिसतलें आसलें। म्हजो पुर्वजाचो धंदो म्हणजे आमचो तालुकालो पसरो हो बरो फामाद, जवळ जवळ मोर दॅन 60-70 इयर्स थंय तो चलतालो। आनी त्या पसऱ्याक तेकून 2-3 स्कुलां आशिल्लीं। ती स्कुलां खूब ताजो फामाद जाल्ले स्कुला लागून तो पसरो खूब फायन, तांकां सगळे जाय त्यो गोश्टी थंय मेळटाल्यो। आनी तेन्ना सुपर मार्केट कॉन्सेप्ट नाशिल्लो, तेन्ना पसरे आशिल्ले, डायरी आसताल्यो, म्हणजे पळय सामान घेवन व्हरप आनी मागीर तुका 4 दिसांनी 8 दिसांनी पगार पडटकीर पयशे दिवप। सो हो कॉन्सेप्टान थंय तो आमचो पुर्वजाचो पसरो आशिल्लो आनी बरोच फामाद पसरो आशिल्लो। मागीर तालुकालो पसरो म्हणटा कोणी सांगताले कॉमान खंय म्हणटा तो। गोंय ही कलाकाराली खाण अशें इतिहास पानाचेर मेळटा। तुमी जल्म घेतलेल्या वाड्यार स्वर्गेस्त के वैकुंठ, मागीर आमचो पै फोंडेकार असले महान मनीस जावन गेल्यात। म्हणटकीर ही वळेरी तुमी आमकां बारीकसाणेन पुराय केल्यार आनी चड बरें दिसपाचें। के वैकुंठ म्हज्या रावतालो थंयच्यान रायट सायडीन रावतालो, लागींच 1-2 मिनटाचो रस्तो। आनी भानुदास दिवकर म्हणटा तो सामको समोरूच रावतालो, तो एडिटर। तुम्ही नाव घेवन तो बऱ्यापैकी श्याम बेनेगलाची फिल्मां बी एडिट केल्ली आसा। मागीर तुजो लक्ष्मण पै हो थंयच्या आजूबाजू, दिनानाथ दलालाचें थंय लागीं घरपण थंय लागींच आसा, त्या फॅमिली भितर कार्य बी थंय रावताले, थंय ताजोय वास्तव आशिल्लो अशें म्हणटात, येवन वचपाक बी। सो अशे खुबशे कलाकार थंय आशिल्ले, त्या हातून त्या वाड्याचेर म्हजो जन्म जालो म्हणल्यार बरोबर जातलें। RN तालक हे प्रतिश्ठेचे बांदकाम कंपनीचे तुमी धोनी जावन आसात। आयज पर्यंत तुमी कितले प्रोजेक्ट्स तोडीक पावयल्यात आनी खंयच्या वाठारांनी तुमी ते प्रोजेक्ट्स केल्यात? तुका म्हज्या नंबर सांगपाक जावपाना, कित्याक म्हजे प्रिंटर ते मेजप नासता। सक्सेस यू डोंट काउंट, कितले जाले, कितले मेळ्ळे, कितले अवॉर्ड मेळ्ळे, कितले जाल्यार म्हज्यान हांव तुका एक अंदाजे आसा जाल्यार खूब प्रोजेक्ट केल्यात कळ्ळें। पूण मूग कितें म्हाका दिसतालें म्हणून हांवें केल्यात, म्हाका कन्स्ट्रक्शन करचें अशें दिसतालें। ते जेन्ना हांव ग्रॅज्युएशन केलें म्हजें, तेन्ना एक हांवें निश्चय केल्लो की हांव खंयच कोणा कडेन जॉब करचो ना, कळ्ळें। कित्याक म्हजी ओन क्रिएटिविटी आशिल्ली, ल्हानपणा पसून हांव कितें कितें बारीक बारीक गोश्टी करताली, वीच गेव मी द वे बाबा तूं स्वता पांयार उबो राव। जॉब आयिल्ले म्हाका कोण, अरे आमगेर जातली हो जॉब करपाक, म्हणून हांवें एक्सेप्ट केलें ना। आनी हांवें स्वताचो असो बिजनेस सुरू केलो। सुरवातेक लॉसान गेलो बाकीचे वता तशें, पुणून इच्छा आशिल्ली करतलोच म्हणून ती सोडली ना। तशें घरा कडेनय सपोर्ट नाशिल्लो, आमचे कडेन कितें कोणाचो तो पुर्वजाचो बिजनेसूय न्ही, दुकान आशिल्लें, पुणून हो अनुभवूय नाशिल्लो। ताका लागून सुरवाते पसून हांवें सारकें सुरू केलें आनी हळू हळू करून तातूंत इतली नॉलेज मेळयली की प्रत्येक काम करता आसतना तातूंत बारीकसाण दवरप। म्हणून एक म्हणटा खंयचो प्रोजेक्ट, कितले फ्लॅट बांदले, कोण आयले तशें याद, पूण मनशां याद दवरली, जी आयुश्यान हे वेवसाय करता आसतना जी मनशां लागली। म्हणजे आय वॉज ऑलवेज ऑफ द ओपिनियन, घरां आमी
जांक कोणाक दिवपाची जांची गरज आसा. म्हजे प्रोजेक्टान चडशे कोण लोक रावता, गोंयकार रावतात, लागींतले लोक रावतात, जांकां खरी घराची गरज आसा अशे लोकांक हांवें घराची पुरवण केल्ली आसा. सगळें सोडून तुम्ही कन्स्ट्रक्शनाची लायन कशी धरली, कित्याक तो तुमचो पुर्वजांचो धंदोय नासलो? हय, कितें जालें, स्कुलान एक्झिबिशन जाता पळय सदांच 8थाची 9थाची आसतना, तेन्ना हांवें एक बिल्डींग केल्ली मॉडेल आनी दवरिल्लें एक्झिबिशनाक. मे बी फाटीं वळून पळयता आसतना अशें दिसता की मे बी ती तुजे तकलेन खंय तरी आशिल्लें, कळ्ळें. कितेंय तरी करचें वेर देर इज लॉट ऑफ कन्स्ट्रक्शन, म्हणजे तुका म्हणपा म्हणजे क्रिएटीव पार्ट खंय आसा. डिजायनींग, घर बांदली म्हणून ती बरी कशी जातची, कशी दिसची, ताची सभोवतणी कितें आसचें, हो पयलीं पासून कॉन्सेप्ट आशिल्लो. आनी दुसरो म्हजो फायदो ह्या लोकांक जावचो गोंयांत. हांवेंच फक्त पयशे करचे न्ही, ते पयशे हांवें करता करता लोकांक समाधानूय मेळचें अशें म्हाका दिसतालें सदां, म्हणून हांव त्या हातूंत वेवसायान पावलो. The profession of a real estate developer is quite lucrative and an esteemed one. But even then, you chose to move or tilt towards the pursuit of art. हे कशें जालें? ते म्हजे पयलीं पासून आशिल्लें. हांव स्कुलांनी गॅदरिंगांनी हातूंत बारीक बारीक हातूंत पार्टिसिपेट जातालो. ल्हान नाटकुलें, डान्स आसा आनी कितें आसा, इंटर स्कूल आसा, तातूंत हांव पार्टिसिपेट जात आशिल्लो. सो त्यो बारीक बारीक गोश्टी केल्ल्यो. सो तो भाग आशिल्लोच खंय तरी. पूण तशें पळोवपाक गेल्यार हांव स्पोर्ट्सानूय बरो आशिल्लो. हांव गोवा टेबल टेनीस रँक ज्युनियर आशिल्लो. चड टुर्नामेंट घेवन आपूण 1-2च खेळ्ळां खंय स्टेट लेवलचे. म्हणून त्या वेळारचे जे चॅम्पियन आशिल्ले तांकां सगळें हांव डिफीट केल्लें. आनी ताका लागून म्हाका 2 टुर्नामेंट खेळून पसून म्हाका स्टेट रँकींग मेळिल्लें. सो आय वॉज गुड बॅडमिंटन प्लेयर ऑल्सो कॉलेजीन. आय वॉज रिप्रेझेंटींग कॉलेज. अशें करून सगळे हातूंत पार्टिसिपेट जातालो. पूण जेन्ना हांव म्हाका दिसता 75-76 हांगा भितर सरलो विद्यानिकेतन हातूंत, थंयच्यान म्हाका एक वेगळी दिशा मेळ्ळी, वीच वॉज व्हेरी क्लोज टू माय हार्ट, व्हेरी व्हेरी क्लोज टू माय हार्ट. ते म्हणजे हे आर्ट फॉर्म वेगळे. तुम्ही स्पोर्ट्स पर्सन आसले म्हणटकीर कॉलेज जातकीर तुम्ही स्पोर्ट्स सामको सोडून दिलो काय? ना, मागीर हांव वॉज प्लेईंग फॉर फिटनेस. कळ्ळें. पयलीं टुर्नामेंटा पार्टिसिपेट, मागीर फिटनेसा खातीर हांव खेळटालो टील 2010-12 म्हणसर हांव कंटिन्युअसली खेळटालें सकाळीं वचून. सोडून दिवना हांवें. इवन पिक्चर, मागीर पिक्चराचे गडबडीन चड उरलें तातूंत हळू हळू कितें जाता, शुटींग आसा, मागीर पोस्ट प्रोडक्शन आसा, हे जवळ जवळ 3-4 म्हयने चलताले, 5-6 म्हयने जवळ जवळ सुद्दां चल्लां. थंय मागीर ते खेळपा वचप बंद जालें. ते अजून चालू जावं ना. पूण खंय कोर्ट दिसला आनी रॅकेट आसा जाल्यार खेळपा वचून दिसता. मागीर घडये सुरू जायत ते सांगपा नजो प्रयत्न आसा करपा जाय अशी मनांतल्यान दिसता हें करचें म्हणून. पळोवया. गोंयांत भरतनाट्यमाचे वयली वर्ग तुम्ही तुमच्या कलांगणांतल्यान सुरू केले आनी 4 दिसांचो उत्सवूय तुम्ही घडोवन हाडटाले. हांव ल्हान आसतना म्हज्या घरच्यां बरोबर पळयल्ल्याचो म्हाका अजुनूय गोड उगडास आसा आनी तांचेर बरी थाव सगळे मारी. हें सगळें करता आसतना तुमी नॅशनल नाटक सुद्दां सोदून हाडटाले पळोवप्यांचे उमेदी खातीर. हांची निवड तुमी कशें करताले? जालें कितें, तेन्ना जर तुमी याद करत सगळे कार्यक्रम पणजेच जाताले, फक्त कला अकॅडमी. तेन्ना म्हजे गव्हर्मेंटाक परत रिक्वेस्ट आयली, सावथान कितें तरी करात. कोणूच मनार घेनाशिल्ले तेन्ना. सो तेन्ना म्हजे कडेन थोडे पयशे आयले आनी म्हाका दिसतालें की ही कला जी आसता, जो कलाकार आसता हो एक सद्दां बरो नागरीक आसता. जो दुसऱ्याक सूख दिता आपूण कितें करून, तो सदांच बरो नागरीक आसता. तो केन्नाच वायट करपाक शकना. सो ही पर्सेंटेज आमकां वाडोवपाक जाय लोकांची. जाल्यार सगळ्या लोकांनी कलेचें शिक्षण घेवपाक जाय. हें म्हजें मत, प्रामाणीक मत आसा. आनी हांव अजुनूय ते कोणाकूय सांगपाक शकता की तुमी नाका, जो खरो कलाकार आसा तो. कळ्ळें. सो त्या प्रमाणे ते कलांगण सुरू जालें. मागीर नाटकां हांव सदां मुंबय यो जातालें, महाराष्ट्रांत पयलो थंय नाटकाचें नांव येतालीं, कोण करताले, म्हज्यो वळखी जाल्ल्यो. बिकॉज म्हजो कॉन्टेक्ट तेन्ना गोवा हिंदू असोसिएशनची खूब नाटकां करताले. व्हडले एक्टर राम लागू, मागीर तुगे रिमा लागू, मागीर तुजी रोहिणी अट्टंगडी, विक्रम गोखले,
हे सगळे नानापडे हे सगळ्यांक तांणी लॉन्च केल्ले. ताका लागून म्हजी मराठी सृश्टी कडेन वळख आशिल्ली. ताका लागून अरे हे नाटक कशें आसा खंयचे हाडून ते म्हाका सजेस्ट करताले. सो पयलीं आमी हो 3 दिसांचो फेस्टिवल करतालो. तो मागीर जेन्ना मडगांव रवींद्र भवन जालें तेन्नाच्यान तो बाब दिगंबर कामतीक लागून आमी तो फेस्टिवल 5 दिवसाचो करपाक शकले. सो ते 5 दिसाचे फेस्टिवल आतां अजून पर्यंत चालू आसा. आणि लोकांकूय ताचो खूब लाभ मेळटा आनी लोक रावतात ती नाटकां बिटकां पळोवपाक सगळ्या. तुम्ही म्हळ्यार कलेच्या मळार द्रोणाचार्य. तुम्ही मराठींत नाटकां बसयल्या आनी सहभागूय घेतला. म्हणटकीर कितली नाटकां बसयली आनी तातूंत सहभाग घेतलो असो अंदाज किंवा अदमास आनी निरंतरीन कशें सगळें तुम्ही करून घडोवन हाडटाले? हांव ह्या कलेचे मळार एक सेवक आसा, कलेची सेवा करणारो कळ्ळें. आनी ती सेवा करतना म्हज्या वाट्याक जी जी गजाल येता ती हांवें मना पासून केल्ली आसा. नाटकां म्हणल्यार सुरवातेक म्हाका याद जाता वेटिंग फॉर घासलेट ही आमचे प्रकाश थळी बाबान हे एकांकिका बसयल्ली. तातूंत हांवें काम केल्लें आनी जेन्ना आमकां ते कॉलेजीन करचें पडलें हांवें तीच एकांकिका ताणें बसयली तशी हांवें बसयली. म्हणजे कॉपी केली सांगपा म्हणल्यार. पूण म्हजे दोळे मुखार ती एकांकिका कशी आसा आजोबाग एक आशिल्लो आनी ती हांवें तशा तशी कॉपी केली. तातूंतल्यान म्हाका नाटक कशें बसोवप हें शिकलो. आनी थंयच्यान मागीर रोखडेंच दुसरें हांवें म्हजें नाटक केलें तें म्हाका दिसता चिवताई दारूवडी एकांकिका चोगुले कॉलेजांत. आनी तातूंत आमकां सगळे कडेन प्रायज मेळ्ळें. हो तर ते फर्स्ट प्रायज मेळ्ळें. सो तातूंत उर्बा वाडली. तुका एक कॉन्फिडन्स इतलें जालें की बाबा हांव करपाक शकता. थंयच्यान मागीर नाटकां बसोवपाक लागलो. नाटकान नाटकान काम मात केलें ना हांवें मागीर कित्याक म्हाका सदांच एक ऑकवर्डनेस फील येतालें टू बी एन एक्टर. सो एक्टिंग इज नॉट दॅट इजी. म्हणजे सगळ्या प्रत्येकाले मनार. पूण आय वॉज नॉट व्हेरी कम्फर्टेबल इन फ्रंट ऑफ कॅमेरा नायदर इन फ्रंट ऑफ ऑडियन्स स्टेजीचेर. कळ्ळें. तूं उलय म्हजे कडेन हांव तुजे कडेन भरपूर खबरी उलोवपाक शकता. कळ्ळें. भरपूर अनुभव म्हजे शेअर करपाक. पूण ते बरयल्ले डायलॉग मुखार बस आनी ते म्हण हातूंत तितलो हांव दुसऱ्या कडेन करून घेता हांव वेवस्थीत. बट आय वॉज नॉट व्हेरी कम्फर्टेबल एज एन एक्टर. सो म्हणून हांव सदांच डिरेक्शन, म्युजीक, सेट डिझायनींग, कॉस्ट्युम्स, लायटींग हे सगळे हातूंत भाग घेतला. आनी सगळे हातूंत म्हाका कला अकॅडमीची बक्षिसां मेळ्ळ्यात. आतां कितलीं मेळ्ळ्यात कितलीं नाटकां केल्या हांव तुका एक्झॅक्ट नंबर सांगपाक पूण खूब केल्यात. नाटकांय खूब बसयल्यात बरीं बरीं. ताजेर एक्सपेरिमेंट केल्या नाटकाचेर. कित्याक म्हाका तें टिपिकल नाटकां बसोवपाक आवडना. म्हाका एक्सपेरिमेंटींग ऑन प्लेज जे म्हणजे पिक्चरांनी तें जाता. आय एम एक्सपेरिमेंटींग ऑन सिनेमा. जो हांव जरी शिकलो ना नाटकूय हांव NSD वचून शिकूना नॅशनल स्कूल ऑफ ड्रामा. इट्स समथींग हॅपन्स. फक्त एक तुका निस्वार्थीपणे कलेची काम करपा जाय हो आसा. आनी तुजे कडेन जर क्रिएटीव फील्ड आसा जाल्यार ह्या फिल्डान तूं हळू हळू करून मुखार वचपाक शकता. नाटकांतल्यान टेलिफिल्म मागीर एक फीचर फिल्म हे इतले ट्रान्झिशन जिवितांत कशें घडून आयलें? बेजिकली जालें कितें नाटकाचें हांव सांगल्या बरें शितू एक नाटक आसलें. गोनी दांडेकर हो व्हडलो फामाद नाटक आनी बरें पॉप्युलर नाटक तें. ताजी कादंबरी आसा. ताजें हांव बॅकग्रावंड म्युजीक करतालो. आनी तें म्युजीक करतना म्हाका फील येतालो की बाबा हाजेर एक पिक्चर जावपाक शकता. आनी हांव ती गोश्ट मुंबयच्या म्हज्या फ्रेंडा कडेन बी उलयलो आनी मागीर आमी कादंबरी आनी नाटक मिक्स करून शितू हें टेलिफिल्म केलें. तेन्ना टेलिफिल्म केलें कित्याक लागून दूरदर्शन आयिल्लें गोंयांत आनी दूरदर्शन वेर रेडी टू गिव प्रोग्राम. जाणी प्रोग्राम केल्ले एक्सपिरियन्स आसा. सो ताका लागून शितू जर केलें हांवें जाल्यार म्हाका दूरदर्शनचे काही कार्यक्रम मेळटले करपाक ह्या हेतून केले. त्या हेतून मुखार सल्लो केलो. दूरदर्शनाचो एकूय कार्यक्रम मेळना म्हणून दॅट इज डिफरंट. पूण ताजे परस मुखार पावलो. दॅट इज अ गूड थिंग. सो तें केलें आनी आमी ती तेन्ना व्हिडिओ कॅसेट येताली ती रिलीज करपाक आमी श्याम बेनेगल श्याम बाबू हांकां आपयल्लें. म्हजो एक गुरू आसा रामकृष्ण नायक. ताजे ते फ्रॉम क्लोज फ्रेंड. ताणें फक्त सांगलें आपल्या ती कॅसेट धाड पळोवपाक. ताका तेन्ना धाडली आनी ते जेन्ना रिलीज करपाक आयले गोंयांत तेन्ना हांव आनी ते बशिल्ले जेवपाक. तेन्ना म्हजे कडेन म्हायती काडली कितल्यां फिल्म केलें कशें करता कितें करता. जेन्ना ताका कळ्ळें की हांवें पयलेंच फिल्म केलां तेन्ना तो सरप्रायज जालो. तो म्हणपालो अरे इतलें तुका आसा तुमचे कडेन तेन्ना जाल्यार तूं हें ल्हान टेलिव्हिजनाचें फिल्म करनाका. तूं व्हडलें फिल्म कर. तुज्या तूं कॅपेसिटी आसा. तें उतर हांवें ताच्या मनान धरलें. आनी एकदम 1996 वयल्यान 2004 जेन्ना इफी गोंयांत आयलो तेन्ना मोख एक आशिल्ली. गोंयांत इफी आसा आनी गोंयची फिल्म ना, कोंकणी फिल्म ना.
म्हजी फिल्म ना न्ही, गोंयची फिल्म ना, कोंकणी ना, हय तें हांव करतलो. आनी 2 वर्सां पयलीं ताजी स्टोरी म्हजी चलताली. पूण तेन्ना थँक्स टू अवर लेट चीफ मिनिस्टर आनी लेट डिफेन्स मिनिस्टर आमचो मनोहर बाब पर्रीकार, ताणें गो हेड दिलें, तूं कर रे, पळोवया मागीर कितें जाता तें. आनी अशे तरेन 2004 आलिशाचो जल्म जालो. आनी आयज पासून तें जे तुमी सुरू केल्लें तें केन्ना फाटीं वळून परत पळोवंक ना? ना, सी हांव बेजिकली लुकींग बॅक म्हणटा तसो हातून नासता. मुखार एक जालें सी एवॉर्ड्स हे आसता तो काही क्षणा पुरतो आसता. एवॉर्डाची तुका उत्सुकता केन्ना जाता, तें मेळ्ळें, अरे एवॉर्ड मेळ्ळें, 1 मिनीट, ताजे नंतर कितें, यू आर बॅक टू झिरो. सो आय एम द पर्सन हू गोज बॅक टू झिरो अँड स्टार्ट फ्रॉम झिरो अगेन, बिकॉज एंटायर माय लायफ जर्नी इज फ्रॉम झिरो. आय डिडंट कॅरी एनीथींग, नायदर बॅगेजूय कॅरी केली ना फॅमिलीची, नायदर व्हडले कितें एसेट्सूय कॅरी केले ना. सो आय स्टार्टेड फ्रॉम माय ओन हे. आणि वॉट एवर आय एम टुडे इज माय ओन हार्ड वर्क, सिन्सियरिटी, डेडिकेशन आणि पॅशन. दीज आर ऑल थिंग्स दॅट हॅज प्रूव्ड वॉट एवर टुडे. म्हणजे कोणाकूय सांगपाक हांव तितलेंच सांगता की कांय नासता व्हडलें, तुमी ह्या हातून करात, ह्यो गोश्टी लक्षांत धरात. हांव व्हडलो तो कांय न्ही असलें करपाक वचनाका, तुमी करात. जाता दुसऱ्या सांगात, हांव सांगता अरे बाबा हें चुकीचें, पूण आतां ती परिस्थिती ना आयकून घेवपाची. आदी इल्लेशें केल्यार हांव व्हडलो म्हूण समजता, कळ्ळें तुका. आतां म्हजी जवळ जवळ कितली 10 फिल्म, 8-9 फिल्म जाली, मराठी 4-5 फिल्म जाली. सो आनी वॉट एवर रिस्पेक्ट गोवन शूड गेट, हांव म्हणलें राजा शूड गोवन शूड गेट. अरे खंय जाल्यार अरे गोव्यात फिल्म करतोय ना, अरे तो तालक कोण, पूण गोव्यात फिल्म कोणी तरी करतो हो भाग इम्पॉर्टंट आसा. तो तालक करतो का आनी कोण करतो हे इम्पॉर्टंट न्ही. सो दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. म्हणून जेन्ना आलिशा फिल्माक राष्ट्रीय पुरस्कार मेळ्ळो, कळ्ळें, तेन्ना आय वॉज मोर हॅपी बिकॉज कोंकणी फिल्म वॉज रिकॉग्नायज्ड एट नॅशनल अवॉर्ड. आनी फर्स्ट कोंकणी फिल्म टू गेट नॅशनल अवॉर्ड वॉज आलिशा. हाचो म्हाका खूब आनंद जालो. आनी थंयच्यान म्हाका आनी कॉन्फिडन्स जालें की येस आय कॅन डू इट. फिल्म करप सादी गजाल न्ही, एक 5-10 रुपयाची गोष्ट न्ही, लॅक्स ऑफ रुपीज, करोड्स. म्हणजे म्हगे लॅक्सा वयल्यान सुरू जालें तें आतां कोट्याचेर पावलां. 1 कोटी 2 कोटी इतले पसून वतात काय. पूण एकदां तूं भितर सरलो की देन यू कॅनॉट फाटल्यान येवपाक शकना. तेन्ना मागीर करया आसूं. आनी म्हजें तें परफेक्शन जाता तितलें परफेक्ट करपाची म्हजो प्रयत्न आसता. बाकीचें करून घेता कोण तरी. आनी म्हाका दिसता बऱ्या मनान कितेंय करपाक मुखार गेल्यार तुका देवूय तुजो सांगात केन्ना सोडना. मेन म्हणजे कितें जाता, सी ऑलवेज लक्षांत धरा की जेन्ना तूं बऱ्या मनान करता, क्रिएटिविटी जे तुजे विचार ते अशे फ्लो जातात सरळ. सो यू हॅव लॉट ऑफ ऑप्शन. तूं जर स्ट्रेस घेवन जर ते करपाक वचत, देर वील बी ऑल हर्डल्स. अरे तो कितें म्हणटलो, हाका कितें म्हणटलो, ताका कितें, तुका कितें मना पडटा. सी एक लक्षांत हांव सदांच सांगता सगळ्यांक, तुका जर ती आवडला तूं कर. तुका आवडल्यार लोकांक आवडटलें, तुका आवडनाल्या लोकांक कशें आवडटलें. आवडपाक कशें, बिकॉज यू आर द बेस्ट जज ऑफ युअर वर्क. येस. पूण तें पळोवपाची नजर तितलीच आसपाक जाय. डोंट बी सेल्फीश. म्हजें काम म्हणटा बरेंच, देन यू आर सेल्फीश. म्हजें काम आतां हांव जातकीर पसून ताजेर विचार करता, म्हजें कितें चुकलां, हांव आनी कित्याक जावपाक शकतालें, आनी कित्याक बरें जावपाक जाय. सो यू कॅन सी द प्रोग्रेस. आय ऑलवेज टेल ऑलवेज यंगस्टर बी वता, तुमी पळय खंयची गजाल करात, बट सी दॅट यू प्रोग्रेस. ह्या वर्सा आसा ताजे परस मातसो 5% फुडल्या वर्सा वाडलो, ताजे नंतर आनी 5 वर्सां. ज्या दिसा हो प्रोग्रेस थांबतलो त्या दीस तुगे ग्रोथ थांबतलो आनी यू वील बी अ मोस्ट बोरिंग पर्सन इन द लायफ ह्यातून सोसायटी. ह्या मळाचेर हात फिरोवपाक तुमचो आदर्श कोण? सी तसो आदर्श ह्या हातून धरपाचो आय डोंट नो, बट आय वॉज इन्स्पायर्ड अशें म्हणल्यार जाता बाय मेनी पीपल इन द सोसायटी, बिकॉज जाका लागून हांव आयुश्य और खंयच्या कलाकारान कशें आसपाक जाय. I have seen person like Gulzar, I have seen person like Shyam Benegal, I have seen person like Ramakrishna, who was a chartered accountant for a year. तांचे कडल्यान म्हाका बरी शिकवण मेळ्ळी. शिकवण म्हणजे कितें, मनशान कितें करचें, मनशान कित्याक स्वार्थी आसचें न्ही. कित्याक ताणें म्हाका एक शिकयलें की दुसऱ्याच्या आनंदान जो पळय तुका आनंद मेळटा तो तुगेले कितलेय बँक बॅलन्स वाडली आनी कितलेय डिपॉझीट वाडले म्हणून तुका मेळपाचो ना.
This is the most important thing which I follow very seriously. त्या काळार रेडिओ सोडून दुसरे माध्यम नसले म्हणटकीर आकाशवाणीर वचून चडश्यो कार्यावळी मुद्रायल्ल्यो आसूंक जाय हाचे विशीं थोडें कितें सांगशात? सी इट्स अ जर्नी तशीच चलल्या पळय, हळू नवीन नवीन इन्वेन्शन जाता हें जाता. म्हणून सी हांव रेडिओ आयकतालो बरो. तेन्नाच्या काळान बिनाका गीतमाला ही फामाद कळ्ळें. आनी तेन्ना आमचें अशें आसतालें खंयचें पद पयलें येतलें, खंयचें पद पयलें येतलें, ह्याय खेपी पयलें अरे तें दुसरें आयलें, दुसरें पद बरें आयलें मरे. अशें करून ती पदाची आवड थ्रू आउट आसताली म्हाका. सी खंय तरी म्हणटा न्ही की तुका खबर नासता अनलेस यू डू इट दॅट यू कॅन ऑल्सो डू इट. पूण ती आयकुपाची पसून संवय वॉज व्हेरी गूड फॉर म्हाका वीच हेल्प मी. आमी सदां आयकताले रेडिओ पयलीं कॉमेंट्री, क्रिकेट कॉमेंट्री एक आयकुपाक, तेन्ना टी व्ही ना. पूण हे बिनाका गीतमाला हें आयकुपाक सदांच आसतालें. आनी तातूंत तो अमीन सयानी पळय आसता न्ही तो कंपेर करतालो फूल तें हाजें. इतलें सुंदर उलयतालो तो, तुका सामको दोळे मुखार तें चित्रूच हाडटालें सगळें पिक्चर. आनी ती पदां आयकतालीं. सो ही माध्यमां बदलत रावतलीं. आतां वेगळी वेगळी येतात, कळ्ळें तुका, वेगवेगळे प्लॅटफॉर्म येवपाक लागले. आतां हळू AI येतले. पूण कितलेय जरी खंयच्याय गोश्टी आयले, ह्युमन टच आनी ह्युमन कंट्रिब्युशन जें पळय आसा न्ही तें कितले AI आयल्यार जावपाक तो करपाक शकना. AI वील बी एबल टू हेल्प इन गेटिंग द एक्युरसी, कळ्ळें. पूण दॅट ब्रेन बिहायंड द AI वील बी ऑलवेज ह्युमन बिईंग. कितले कोणी आसूं ते म्हणटा आतां AI येतले वर्ग. सी AI वील डू द तातूंत मनशाचें काम करपाचें कमी जातलें एकाचें, कळ्ळें. पूण फाल्यां ती स्कील पळय आसा करपाची कितें ती डिझायन मनीसूच करतलो न्ही. ती मागीर एकदां केली हें अशी करपाची. पूण काय प्रत्येक प्रॉब्लेमाचें सोल्युशन सेम आसता ना न्ही. That's the doctor's skill, when he is operating, or that is the engineer's skill when he is doing the machine. So ते करून ती एक स्टँडर्ड करपाक AI will help once it is there अशें म्हाका दिसता. म्हणून हांव सदां म्हणटा की ह्युमन बॉडी म्हणून म्हजो savarya.com पळय पिक्चर आसा तो ताजेर आसा. देर वर मेनी सायट्स, मॅट्रिमोनियल सायट दॅट टायम. सो म्हजो कमेंट आशिल्लो की तुमी कितलेय करात, बिकॉज दॅट हॅपन, बिकॉज दॅट्स एक्सपिरियन्स. माय ऑल फिल्म्स आर स्पेशली बेस्ड ऑन माय एक्सपिरियन्स इन माय लायफ. तातूंत जालें कितें, आमची एक टिचर आशिल्ली, तिजें ऑन दीस सायट एकट्या कडेन जमलें. दॅट पर्सन केम प्रिवियस नायट ऑफ द वेडिंग. त्या दिसा आयला तिणें डान्स परफॉर्म केला, जालें दुसरे दिसा लग्न, कळ्ळें. सो आय सेड दीस इज अ व्हेरी कितें म्हणटा तशें गॅमलींग व्हडलें. लव through direct person then through machine is always better. So that's like this is the thing what we are facing. Some things success, but then there's a lot of compromise, adjustment. What we see there, not his nature or anything. Are what he is earning, this much earning, how many cars he has, what he has. See, these are all factors that come into picture. But when you meet a person every time, again and again, that time you know that person and that relation becomes the more stronger than anything. तुम्ही बसयल्ली नाटकां आकाशवाणीचेर मुद्रायल्ली ना. आकाशवाणीचेर केन्नाच गेलो ना आनी दूरदर्शनाचेरूय गेलो ना. जरी दूरदर्शना लागून हांवें शितू केलें, पूण दूरदर्शनाचेर जाल्या ते म्हणजे अशेच इंटरव्यू आणि केन्ना ताणें म्हणजे पिक्चर दाखयलें. तेन्ना शितू वॉज शोन ऑन दूरदर्शन, दिल्ली दूरदर्शनान तेन्ना म्हयन्यांतल्यान एकदां रिजनल लँग्वेज फिल्म दाखयताले. सो त्या स्लॉटान म्हणजे शितू दाखयल्लें. दर्याचे देगेर आनी ल्हारा हे 2 संगीत आल्बम तुमी आयकुप्यांचे भेटेक दवरले. हांकां लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आसलो? सी लोकांचो रिस्पॉन्स आयलो, पूण कितें जालें, ल्हारा मातशी नाका थंय अडकल्ली. दर्याचे देगेर तेन्ना चान्न्याच्या राती हें सॉंग आमी घेतिल्लें. सो 2-3 अशे इन्सिडंट जाले, मातशें दूख दिवपी आशिल्लें. शितूची पदां आमची आशा भोसलेन म्हणली ती कंबायन करून दर्याच्या देगेर हो आल्बम जालो. पयशाचे वायज फायनान्शियली व्हडलो चल्लो ना, कॉस्ट वायज तशें रिकवर जालो ना. ल्हारा तर जालोच ना. ल्हारा हो मिराचेर आदारीत आशिल्लो आनी तेन्ना आमची कलांगणची ते आर्टिस्ट ताका एक सपोर्ट करता म्हणून तें ल्हारा हो केल्लो, कळ्ळें. पूण तोय मातसो जाय तितलो बरो जालो ना. आल्बम जावपाक जाय आशिल्लो तसो, कळ्ळें. पूण एनिवे जालो न्ही, आल्बम जावन एक उरलो तातूंत. तुमचो चलो मानस ल्हान आसून सुद्दां ताचो
आपलो स्वताचो यूट्यूब चॅनल सुपर लेगो मानस आसा, हातूंत तो जायते कंटेंट घालीत आसता. तागेले तो व्हेरी क्रिएटीव वेळार तुमकां सांगल्यार हें दिसतालें तो म्हाका डिरेक्ट करतालो फिल्म क्लाउड्याच्या वेळार खुबशी सजेशन दितालो हें सारकें करेक्ट सजेशन दितालो आनी तातूंत ताणें कामूय केल्लें आसा पिक्चरान इल्लेशें. ताणें केलें फिल्म ह्या लायनीन ताका इंट्रस्ट खूब आसा, तो आपूण शूट करता, आपूण फोटो काडटा, ताका ट्रीट करता, सगळें करता. अशें करून ताणें कोणा कडेन चॅनल सुरू केलो आनी ही इज व्हेरी मच फॅसिनेटेड विथ द लेगो मागीर हॅरी पॉटर, मागीर तुगेलें ते हॅलोवीन आनी ते वेगळे वेगळे करता कितें तें तो कशें करपाचें कितें करपाचें हें तो चॅनल आपल्या युट्यूबाचेर घालता. म्हळ्यार हांव युट्यूबर म्हणटा तो सुपर लेगो मानस कळ्ळें. अशें करून तागे आतां फॉलोवर जावपाक लागले. आय थिंक ही हॅज क्रॉस्ड अराउंड 100 फॉलोवर ऑलरेडी. सो खंय खंय कोणाक मेळटा तेन्ना सांगता बी तो. सो ही इज इंट्रस्टेड इन दॅट. सो इट्स अ गुड क्रिएटीव फील्ड. आय डोंट नो, इट्स गुड. ही हॅज टू बी एनकरेज. ही इज डुईंग इज ओन जॉब. ताका बरें करून घाल. गुड. मानसाकूय फुडाराक खूब हे सावंड येता. Whether it's a grand celebration or a simple get-together, every moment shines with us. Freshly baked, always delicious, your favorite cakes only at Mongini's. At over 70 plus locations across Goa, Panaji, Margao, Mapsa, Vasco, Porvorim, and many more. Visit us today. Mongini's Cakes, magic every time. 1996 वर्साक शितू सिनेमांतल्यान तुम्ही पहिली चांट मारली. तेन्ना तुमची एक वेगळी वळखूय तयार जाली आणि त्या उपरांत मागीर तुम्ही फाटीं केन्ना वळून पळयलेच ना. शितू सिनेमांतले मुखेल भुमिकेचो भाग कोणाक मेळ्ळो? मुखेल भुमिका आमी बरेच वेळ सोदताले, मेळनाशिल्ली आमकां जाय ती शितू कळ्ळें सोदूं आशिल्ली. तेन्ना हांव एक नाटक पळोवपाक गेलो, पद्मराज धुंडीराज म्हणून नाटक पणजे जाल्लें. आनी ते बायलो सगळे दादल्यांचे ड्रेस बी घालून तशें सगळें करताले. इट वॉज तांचो लेडीज प्ले आशिल्लो. थंय ते एक गौरी म्हणटा, गौरी पळय तेन्नाचे, आतां ते गौरी बोरकर आर्किटेक्टची, ताका हांवें ती नोट केलें. मागीर ताका मेळ्ळो आनी शितू ताका कास्ट केलें ताका. आनी खरेंच बरें काम जालें सगळें ताजे कडल्यान. पूण ते तुमचे पयली टेलिफिल्म आसलें. ओके. गोंयकारांनी तयार केलेली सिनेमा आमी केन्ना पळोवपाक सोडनात. आलिशा तर आमच्या भोव आवडीचें. तुम्ही पर्यावरणाचो विशय तातूंत घेतला म्हणटकीर तुमच्या वाट्याक जायते बरें वायट आयलां आसूये हाचेर इल्ली म्हायती. सी आपूण मना पासून जें कितें करता तुका खबर आहा बरोबर आसा. बरें वायटाचो विचार करप नासता. बरें वायट कोण ठरयतलो? म्हाका बरें मेळ्ळें बरें म्हणटलो, म्हाका वायट मेळटा हांव तो वायट म्हणटलो. कळ्ळें? हें सदांच चलता. पूण म्हाका तो विशय कितें जालें, हांव विमानांतल्यान बॉम्बेच्यान गोंया येतालो आनी म्हाका सदां जनेला कडेन बसपाक आवडटा. कित्याक वयलो गोंयचो निसर्ग वयल्या पळय ती वेळ, तो ग्रिनरी, ते हिल्स पळोवपाक खूब आवडटा. हरशीं हांव त्या वाठारांत रस्त्यान खूबदां गेला पूण म्हाका इतलें हें स्ट्रॉंग जाणवूंक नाशिल्लें. पूण वयल्या पळयतकीर विमान देंवलें ना, तें भोंवतालें, तें पळयतकीर म्हाका चर्र जालें, अरे हाजेर पिक्चर जावपाक जाय. मागीर 2 वर्सां पयलीं ती ताजी स्टोरी चलताली. हांव भाई मावजाक घेवन मागीर राजेंद्र केरकार बी तांकां सगळ्यांक घेवन सगळें डिटेल ताजें एकठांय केलें. पूण आमी तातूंत एक भाग घेतिल्लो. सी हांव नेगेटीव पर्सन, आय एम ऑलवेज पॉजिटीव पर्सन, ऑलवेज ऑप्टिमिस्टीक अबाउट हॅपनिंग गूड थिंग्स. सो तेन्ना भाग असो घेतिल्लो की इकॉलॉजी आनी इकॉनॉमी हे दोनी मेंटेन कर. सी गोंयचो मायनींग हो मेन बिजनस आसा. तूं बंद करा म्हणून कशें जातलें? आनी कितें करात ते कोणा कडेन ना, बंद करात हे सगळें सांगता. पूण करात कितें दुसरें तें कोण सांगपाक तयार नासता. सो तेन्ना म्हजो मोग आशिल्लो की हे सांबाळात, हे दोनी हाजी पर्सेंटेज सांबाळून जर काम करत जाल्यार मायनींग इज एडवांटेजीस टू गोवा खूब तरेन. पूण पिक्चर आयलें, कोणा ताजेर लक्ष दिलें ना. सगळ्यांनी तांणी मिटींग घेतली म्हूण आयकता की आरे बोवाळ गेल्यार चड जातलें, त्या बरोबर ओगी रावात. आनी नेहमी प्रमाणे गोंयांत ते 2 आठवडे लागून पिक्चर गेले पसून. मागीर लोकांक आवडले आलिशा आलिया. पूण ताजे नंतर मायनिंगचो जो डिजास्टर जालो तो भयंकर जालो. तो जर ह्या पिक्चर जर पळोवन जर सगळ्यांनी तेन्ना जर देख घेतिल्ली जाल्यार हे स्टेजीचेर येवचेच नाशिल्ले आमी. कळ्ळें? तो एक बरो उद्योग म्हणून अजुनूय चलत उरतलो आशिल्लो. आनी तेन्ना पसून हांव सदां सांगता की त्या मायनिंगाचो हिरो कोण आशिल्लो म्हजो? बाबा धेंपे, श्रीनिवास धेंपे. बाबा जो सदां प्रिंसिपल्स आपले सगळे सांबाळून असो करता, असो तो हिरो पोर्ट्रेट केल्लो ताजे भशेन. कळ्ळें?
बाबा दोन्ही करपा जाय, हेंय करपा जाय तेंय करपा जाय. ताका लागून ती बायल थोडीशी नेचर फोटोग्राफी लव करपी, मागीर ती डिजास्टर कशी हें करतली. सो तो तिका सांबाळटा. बापायक दिस इज द बॅलन्स ऑफ इकॉलॉजी आनी इकॉनॉमी. म्हणजे बायले कडेनय सांबाळपा जाय आनी बापाय कडेनय सांबाळपा जाय. सो इन डिफरंट वे तो वचत घालून तो लोकांक खूब आवडटा. कळ्ळें? म्हाका दिसता पर्यावरण हो विशय तुमच्या काळजाक चड लागीं. हय, पयलीं पासून म्हणजे सगळें सी गोंय म्हजे सामकें काळजाक लागीं आसा. आनी आय ऑलवेज से फॉर गोंयचे खातीर कितें ताका अमकें म्हणपाक शकना हांव. कितें एनीथींग फॉर गोवा, एनीथींग फॉर गोवन. जे बरें करता कित्याक कितें करता तांकां हांव ना म्हणटा सरळ. त्या उपरांत तुमी खुबशीं फिल्मां काडलीं, तांकां खुबशे अवॉर्ड्सूय पुरस्कारूय मेळ्ळ्यात. हाचे विशीं इल्ली म्हायती. सी पुरस्कार इज अ पार्ट ऑफ म्हणटा तुका न्ही एक पुश करपी कोण तरी आसता पळय की हांव जाल्यार मुखार वच. बेजिकली पुरस्कार म्हाजे परस सी गोंयचें नांव वयर सरलें. गोंयांत बरी कोंकणी फिल्म जाता. पुरस्कार जाले की ते लोक थंय पळोवपाक वता आनी चड वाडटा सगळे बाबतींत. सो बेजिकली आय एम हॅप्पी वीथ दॅट. प्रत्येक फिल्माक गोंयचो पुरस्कार मेळ्ळा म्हाका. स्टेट 2 नॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळा, ठीक आसा. पूण ते कितले मेळ्ळी अवॉर्ड्स पळय सगळ्यांचो एक दूख भोगता की आनी कोण करता दुसरो जाय तशी बरी करतात, पूण जाय तशी बरी करता हेंय दूख भोगता सायमल्टनी. पुणून आपणें करत वचचें. आज नाल्यार फाल्यां तो बरें बरें जावपाक लागतलें हळूहळू. आनी तें चल्लां आतां हळूहळू करून बरें. आतां सिनेमा 2 जाण 4 जाण येवपाक लागल्या करपाक. हय, तुमी savarya.com अ रेनी डे मराठींतूय केल्ल्याची म्हाका याद जाता. म्हणटकीर हेर राज्यांनी तुमकां हाचेर प्रतिसाद कसो मेळ्ळो? खूब बरो मेळ्ळो. सी हळूहळू मराठीन तर आतां म्हाकाय फोन येता, अरे कितें करता फुडले पिक्चर हांव आसा काम करपाक. म्हणजे हांव म्हणटा की अरे हांव व्हडलो डिरेक्टर, तांचे भशेन तांचे मुंबय जर व्हडलें न्ही खरें म्हळ्यार गोवा इज स्मॉल. पुणून येता. रिमा लागू सारकी म्हणजे सावली पिक्चरान काम करपाक रोखडीच तयार जाली. इतली बरी मनीस खरेंच खरें दूख भोगता ती खूब बेगीन गेली. सगळेच म्हणटा. दिलीप प्रभावळकर आशिल्लो, मागीर संजय मोने आशिल्लो, प्रदीप वेलणकर आशिल्लो, मागीर उर्मिला कानिटकर, अमृता सुभाष जे आतां व्हडले व्हडले फिल्म करपाक लागली पळय हिंदी, गली बॉयान आशिल्ली ती. सो अशें सगळ्यांचे कडेन वळख जाली. मृणाल कुलकर्णीन काम केलें, सुबोध भावेन काम केलें म्हज्या हातून, अनिकेत विश्वासरावान काम केलं, अजिंक्य देवान काम केलां, मागीर मिलिंद गुणाजीन काम केलां रिसंटली. आतां एक नवे पिक्चर येता तातूंत शिशीर शर्मान काम केल्लें आसा. आतां सद्या 5-6 फिल्म ताची आवट आसात. तो नसरुद्दीना बरोबर बी काम करपी, बरे लोकां बरोबर काम करपी. सो हें केन्ना जाता, हें तूं जेन्ना तुगेलें पिक्चर भायर कोणी पळयता, अरे अमकें काम केलें तो तुका रेफर करा, ताजें हें कर, बरें पिक्चर आसता. सो ही नामना आमी गोंयकारांक मेळोवपाची गरज आसा. सगळ्यांक शक्य जायना कित्याक इट इज कनेक्टेड वीथ मनी. पूण जी नवी पिढी आसा ताणें हळूहळू वचून रावपा जाय, करपा जाय, हार्डवर्क करपा जाय, त्या शिवाय जायना. आतां सावली सारको पिक्चर जालो, रेनी डे सारको पिक्चर जालो, खूब आवडलो. महाराष्ट्रान खूब ताजें एप्रिसिएशन जालें. savarya.comूय खूब आवडलो. अजुनूय लोक फोन मेसेज धाडटात, आज आमी झीचेर savarya.com पळयलें. मिरांडा हांव ज्या पिक्चरान तर हांवें म्हजो नंबर घाल्लो, कित्याक ते आमकां ते मेसेजीस मातशे आशिल्ले. म्हणजे भायल्या लोकांचे नंबर चुकून जर कोणालो खरोच लागलो जाल्यार त्रास म्हणलें. म्हजो नंबर घाल्लो. पिक्चर पळय ते म्हूण कशें खेळटा, तो आमकां फोन करता, ये किसका नंबर है, आप डायरेक्टर हो, अच्छा आप एक्टर है, हमें मिलना था. अशें करून म्हणजे तो पिक्चर पळयता म्हणटा कळ्ळें आतां पिक्चर जावन 8 वर्सां जालीं. अशें आसा. म्हणजे लोक रावताय बीन. हय, लोक सी बरें काम आसा ते लोक पळोवपाक सदांच रावतात. कळ्ळें. आनी गोंयांत तरी बाबा हांव म्हणटा की बेस्ट फिल्म. पुणून गोंयकाराच्या अपेक्षा हांवें पूर्ण केल्यात अशें म्हणपाक शकता. हय सारकें. एक आवय भुरग्याक जल्म दिता आसतना आपल्याक आनीक भुरगें नाका असो निचेव करता खंय, आनी कोंकणी फिल्मां बद्दल जो गुंतलेलो दुडू आमी तितून घालता तितलोय तो परत पयसो परत येना, कित्याक आमच्या गोंयांत तरी लिमिटेड ऑडियन्स आसता. तरी सुद्दां तुमी क्लाउडिया काडचे निमतान आनीक एक पावल फुडें मारलें. म्हणटकीर हें सगळें तुमी कशें करून हाडलें? सी अशें आसता, फिल्म पयशे तुजे कडेन पयशे येतले आतां जातले मरे, मागीर पिक्चरांत घाल. पूण स्टोरीच रेअर. पूण कितें जालें, क्लाउडिया आनी बेगीन येवपाचो आशिल्लो. कोवीड आयिल्ल्यान तो डिले जालो. क्लाउडियाची स्टोरी सुरू केल्ली, इतल्यान कोवीड आयिल्ल्यान कोविडा नंतर जवळ जवळ कोवीड वतकीर 2 वर्सां मन लागनाशिल्लें बरोवपाक. मन विचारूच करपाक तयार नाशिल्लें. कळ्ळें.
सो ते हातून अडकलो. ते एक व्हेरी डिफिकल्ट फेज एक रायटर ऑर ए डिरेक्टर गोज थ्रू. आनी सगळीं म्हजी फिल्मां हांवूच बरयतां, ताका लागून तो खूब स्ट्रेस आसतालो इल्लोसो. कितें बाबा फ्लो जाय, हांव बसत न्ही एक बरोवं जाल्यार हांव सगळो अर्द पिक्चर सगळें पट करून बरोवपाक शकता सांगता आसा. म्हजी बायल आसता ती टायप करता सगळें पटफट करून सांगता. हांव सांगता म्हाका इंटरप्ट करनाका, हांव सांगता तें करीत राव, हांव तुका काणी सांगता एक व्हडली पिक्चर. पूण काणी सांगता आसतना एज ए डायरेक्टर, एज ए सिनेमॅटोग्राफर आनी एज ए एडिटर कितें जातलें हें म्हाका खबर आसता आनी त्या प्रमाणे हांव ती सांगत होता, त्या प्रमाणे ती पॉयंट बरयत आसता. सो हें म्हाका पीस ऑफ मायंड तेन्ना नाशिल्लें. सो ताका लागून मातसो कळाव जालो. पूण जेन्ना कंप्लीट जालें तेन्ना थारयलें की हो पिक्चर करया. पयशांचे विचार करूं ना केन्ना, तातूंतल्यान कितले मेळटले. सो हांव सदांच समजा की बाबा चल 1.5 कोटी खर्च जालो, 2 कोटी खर्च जालो, 20 रुपया खर्च जालो म्हणपाचें वगैरे रावपाचें. जाल्यार समाधान, जाल्यार तूं कोंकणीन पिक्चर करपाक पावतलो, नाल्यार करचो ना. म्हज्यान मराठी फिल्म करून फक्त थंय धाडपाक जाय, म्हाका पयशे मेळटले. पूण मोग आपल्या भाशेचो आशिल्लो, मोग आमच्या गोंयचो आशिल्लो, ते काळजान आशिल्लें सामकें. ताजे अगेन्स्ट म्हाका वचपाक म्हाका हांवूच परवानगी दिनाशिल्लो स्वता. म्हाका दिसता डिसेंबरान ते रिलीज जावचें. 19 डिसेंबरान रिलीज जातलें. हातूंत ह्या सिनेमांत मुखेल भुमिकेचो भाग्यवान कोण? शिशीर शर्मा म्हणून एक एक्टर आसा. आमी पयलीं नसीरुद्दीन शाक स्क्रिप्ट धाडिल्ली, पूण तागे रिस्पॉन्ड म्हणटकीर दुसरो पळोवया कित्याक लागीं येताली डेट. आनी हागेलो फोटो पळयलो हांव आनी बायल सदां कास्टींग करतात, ताका कॉन्टॅक्ट ताका आपयलो बॉम्बे मेळपाक. आनी सारको तो पळयलो अरे हो गोंयकार म्हणून सामको फीट, सॅक्सोफोन प्लेयर म्हणून सामको फीट, कांय करपाची गरज ना चड, कळ्ळें. आनी बेजिक ताजी बायल गोंयकार म्हणजे मंगलोरी ती. सो ताका कोंकणी कसले बस करून उलयता तो, ताका पूण कोंकणीचो फ्लेअर आशिल्लो, कळ्ळें. ही न्यू आनी इज अ व्हेरी गूड एक्टर. ताणें जें पळय काम केलां तुमी गोंयकारांनी पळोवचें मुद्दम, ज्या तरेन ताणें पळय काम केलां. कोण म्हणचोच ना तो गोंयकार न्ही म्हणून. आनी बाकीचे मुकेश घाटवळ आसा, सोनिया शिरसाट आसा, मागीर ओमार लोयला तो आसा, हे सगळे म्युजिशियन. आनी लुलू आसा, लुलू फॉर्ती. ही सगळी म्युजिशियन फॅमिली तातूंत आसा, बिकॉज द फिल्म टॉक्स अबाउट द म्युजीक, कळ्ळें. पळोवप्यानो आमी हें पिक्चर पळोवपाक दोळ्यान तेल घालून रावचें पडटलें अशें म्हाका दिसता. ह्या सिनेमाक फाटभूंय संगीत कोणी दिलां? आमी ह्या फिल्मान सगळीं ओल्ड सॉंग रिक्रिएट केल्या. तुवें आतां फिल्माचें नांव क्लाउडिया म्हणजे खंयचें पद आसतलें? क्लाउडिया मोगाचें आसतलें. सो अशें धोल म्हज्या बाय आसा, मागीर मोग तुजो कितलो आशिल्लो आसा, अशी सगळीं जी पळय 1960s to 1970s भितर फिल्माची पदां आशिल्लीं, पॉप्युलर सॉंग्स थोडे आल्बमानूय आशिल्लीं, नमन नमन तुका गोवा. आनी ते रायट सगळे आमी HMV कडल्यान विकती घेतले आनी ती रिक्रिएट केली, बट विदाउट डिस्टर्बिंग द स्टायल ऑफ द सॉंग. तांणी आमच्या जे महान संगीतकारांनी जे क्रिएट केल्लें ताजी फिलींग आसता पळय ते डिस्टर्ब केलें ना, ते तशा तशें दवरना. वेगळे संगीतकारान म्हणला थोडो फार म्युजीकचो भाव प्लस मायनस केला, कित्याक ते थंय म्युजीक प्ले केल्लें जाता लायव्हली. सो तसो केला. बेश्टोच आमी म्युजीक वाडोवना करपा जाय म्हणून न्यू, कित्याक आमच्या नवी पिढीक पोन्ने संगीत कळपाक जाय. पोन्ने संगीताचें फिलींग कितें आसता कळटा. तुमकां क्लाउडिया वेगवेगळे तरेन तुमकां युट्यूबाचेर आयकुपाक मेळटा, पूण ते क्लाउडिया पयलींचे आयकयात ता अजून आंगार कांटो येता. धोल म्हज्या बाय पयलींचे आयकयात अजून आंगार कांटो येता. तुका सांगता म्हणल्यार म्हज्या आंगार कांटो येता. सो हें आमी परत रिक्रिएट केलां आनी ताची एक नायस म्युजिकल स्टोरी अबाउट ए म्युजीक फॅमिली, पीपल कनेक्टेड विथ म्युजीक, ह्या हातून लोकांक पळोवपाक मेळटलें आनी लोकांक खूब आवडटलो. हातून दुबावूच ना. तुम्ही क्लीन मारगांव ग्रीन मारगांव नावाची येवजण कांय वर्सां फाटीं राबयलोली आनी पॉसिबली तुम्ही घोडे त्या लायनीर चिंतला आसूये. whatever you receive from the world, it's only worth much only when you give it back to the people. आणि ह्या तुमच्या येवजणे खाला चडशे वण्ट्यो जावं घरांक एक वेगळोच पळोवपाची एक वेगळीच दिशाय मेळ्ळी. आनी SGPDA ग्राउंडार तर तुमी कोवाते रोंपां लायिल्लीं आनी आयज ते कोवाते माड जावन तुमचे गुण गायतात. म्हणटकीर ह्या येवजणे विशीं आमकां इल्ली म्हायती दिवशात. सदां दिसतालें की आमचें मडगांव सगळ्यांत गोंयचें बरें, गोंयांत बरी जर सिटी खंयची जाल्यार मडगांव, अशें म्हजें पयलीं पुसा.
मांडवी पणजे मिरा हाका मांडवी रिवर मेळ्ळें म्हणून तें ब्युटिफिकेशन चड बरें जालां. आमच्या गोवा मडगांव कांय नासून मडगांव इज बेटर. तुमी होली स्पिरीट एरिया वचात ती घरां पळोवन दिल दादोस जाता. कोणी येता भायर येता ते जर पळयत अरे कितें बेस्ट घरां सगळीं आनी तांणी मेंटेन केल्यात इतल्या. सो हें म्हाका पयलीं पसून आसा म्हजें मडगांव पयलीं पसून म्हाका. आनी ताका लागून SPDN मार्केटां हांव वतालो भाजी घेवपाक. वीट दिसताली अरे खंय पावलो आमी आनी हें कितें म्हणून मागीर ते सगळ्यांचे परमिशन घेवन हें करून म्हाका त्या इंडोको कंपनीनी आदार दिलो. आनी एकट्यानी बोरकर म्हणून आसा तांणी आदार दिलो. आनी म्हजे पयशे घालून ते आमी माड कवाते रेलिंग कित्याक रेलिंग ना जाल्यार लोक कशे धांवतात खंय कशें उडयतात कितें उडयतात हें सगळें केलें. CCTV कॅमेरा पसून बसयल्लो हांवें SPDN मार्केटाक. पूण ताजे मुखार केअर घेवपाक जाय करून जाता ती जाली ना. तांकां सजेस्ट केल्लें हांवें कितें कित्याक. पूण कितें जाता खुबश्यो गोश्टी पॉलिटिकल इंटरफेरन्स जाता ती एरियेन ह्या एरिया अशें करून जावपाक लागलें तें. आनी तें मागीर म्हणलें पळय करतलो पयशे मोडटलो सगळें करता. वयल्यान इवन रवींद्र भवन रोड सगळीं झाडां बिडां लावन सगळी केल्ली मागीर ती पडली. कार्नवाल थंय केलो तेन्ना ती सगळी वाट लागली. परत हांवें रोयली मागीर ती बरी जाल्ली. सगळी मेंटेन करा म्हणून सांगलें. मागीर तांकां सांगलें तुमी दिनात कित्याक हें सगळें परमिशन कलेक्टरा कडेन आसता. ना आमचे कडेन आमकां PWD धाडपा जाय आनी कोणा धाडपा सी. हांव म्हजे पयशे मोडून तुका शहर जर बरें कित्याक कोणा कडेन धाडपा जाय दिया न्ही परमिशन करपाक कोणूय येवं. तशीच घरां तुमी जर हॉली स्ट्रीटा कडेन पळयत ती एक ब्लू कलरचें घर आसा ताका वयर रूफ ना. पूण ती वडत पळोवन म्हाका वायट दिसतालें. तांची फूल वडत पयलीं स्टायलीन करून दिल्यात. कितले लोक ताजे फोटो घालतात फेसबुकाचेर ताका वयर रूफ ना. तांचे भितर फॅमिली डिस्प्यूट आसा ताका लागून. सो हें पळयतकीर बरें दिसता घर. अशीं घरां पयलीं कांय ना पोन्नी घरां बरी भशेन मेंटेन केल्या खूब बरें दिसता. आनी हे सर्टन एरिया सगळे कडेन शक्य जावपा ना कित्याक ती पोन्नी घरां मेंटेन करपाचो कॉस्ट खूब वाडला. आतां थंय रावता तांकां खबर ना ते कॉस्ट तांकां जमयना. थोडे त्या घरांतले चडशे लोक भायर पावल्यात सगळे ते कोण येना हांगा. ताजे हेर पळय आसपाक जाय आशिल्ले तेय ना कोण. घराचो मालक कोण ते कोणाक खबर ना आतां. सो अशें करून ते पूण लकीली आमचो होली स्पिरीट स्क्वेअर आनी हो बोर्दा रोड थोडो पार सुंदर आसा सामको. आनी तो तसोच उरतो अशें दिसता. आनी म्हाका दिसतालें पयलीं जितले तरेन म्हज्यान जाता तें हांव करत आसा आनी करतो ना हेतून फुडें. सर तुमी हे सगळे इनिशिएटीव तुमच्या स्वखर्चान करता आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून म्हणटकीर आनीक एक एंगल पर्यावरणाचो तुमकां मडगांव आपलेशें आनी चडान चड तातूंत इम्प्रूवमेंट वा ब्युटिफिकेशन जावचें हें तुमकां मनांतल्यान सदां दिसता आसून खरें. हय सामकें दिसता की ताका लागून सी म्हजें इतलें आमी जोडटात घेवन वतले ना आमी दवरतले फाल्यां ताजें कितें जातलें आमकां खबर आसा ना. कित्याक तें टेंशन घेवया. आसा जें जाता तुका खावपा जेवपाक मेळटा न्ही वेवस्थीत जाता न्ही. म्हज्याच्या की वायट लोक आसात परिस्थिती तेचे उरिल्ले पयशे आमी समाजा खातीर करिया न्ही कितें तरी. ते पिक्चर माध्यमांतल्यान जावं आनीकूय सोशल वर्क हातूंतल्यान जावं हांव ओल्ड एज होमानूय काम करता हातूनय काम करता. कलांगण सारकी संस्थेचो फावंडर मेंबर थंय पयशे दिता चलोवपाक. कित्याक भुरग्यांनी शिकचें कळ्ळें. खरें म्हणल्यार ह्यो गोश्टी सगळ्यो गव्हर्मेंटाच्यो आमच्यो न्ही. म्हणल्यार म्हाका कोणी जर विचारलें हांगा पळय ही गजाल म्हजी न्ही तूं म्हाका हें करता तें हें तुमचें हांव तुमचें काम करता. तुमी म्हाका आपूण अरे बाबा हें तूं कित्याक करना हें दिता आमी तुमकां हेल्प हें विचारपाचें सोडून तें जायना. सो ह्यो गोश्टी आमच्यो आसात. सो ह्या गोश्टीन खूब सुदारणा जावपा जाय कळ्ळें. आमी करतात सुदारणाचो प्रयत्न आसा ह्या गव्हर्मेंटाचो खूब करतात कळ्ळें. पूण तेन्ना रायट प्लेसीचेर रायट लोक हाडून दवरून करपाक जाय. कित्याक म्हजे भशेन आनी कितलेशे लोक आसतले गोंयांत न्ही जांकां ही संद मेळूना असो तेका करपा भिता आसतले. पूण संद दिले शिवाय ते कशे मुखार सरतले. संद दियात तांकां गायडन्स दियात आनी तांचे कडेन करून घेयात. एक थोडे फार खंय तरी जशें हांव म्हणटा की बाबा म्हज्या आयुश्यान कमयल्ले बाबा अमके पयशे हांवें अमक्या खातीर दवरल्या मोडपाक म्हज्या भुरग्यां खातीर न्ही ह्या लोकां खातीर मडगांवचे खातीर दवरिल्ले आसात. तशेंच गव्हर्मेंटान अश्यो गोश्टी दवरच्यो आनी हे जे पिढीजात जे गोश्टी आसात त्यो नश्ट जायत चल्ल्यात. फोकलोर म्हणात फुगड्यो म्हणात वाद्य म्हणात पयलींची ढोल ताशे मागीर तुगेले घुमट हें सगळें हळू ना जातलें. ताजे खातीर प्रोविजन करात. तशेंच फुडली पिढी कितें खंयच्या सायडीन वता
पिक्चराचे डिरेक्शन नव्हता, या नाटकाचे डिरेक्शन नव्हता. आमचे कडेन कलाकार खूब आसता पूण खंय वतले, सो तांकां वेचून काडात आनी स्वखर्चान गव्हर्मेंटाच्या खर्चान तांकां भायर धाडात, शिकपाक धाडात मुखार, आनी ते तातूंतल्यान आपल्या प्रोफेशनाक पावतले. होय एम्प्लॉयमेंटाचोच पूण ताका थोडो इन्वेस्ट करचो पडटलो, खंय तरी बरे भुरगे वेचून काडपाक जाय पडटले. ते बरे भुरगे वेचून काडपाची जबाबदारी कोणा कडेन दिवची पडटली. तुमचे कडेन कितलींशीं रवींद्र भवन आसात, सो तांचे कडेन दिवची पडटली. आर्ट एंड कल्चर सारको डिपार्टमेंट आसा. हे हातून मातसो वेगळेपणा हाडपाचो प्रयत्न जर जालो जाल्यार गोंयचो फुडार एकदम बरो आसा सामको त्या बाबतींत, कलेच्या बाबतींत म्हणटा. जशें एज्युकेशन तातूंत मुखार वता तशी हातूंय वचपाक जाय. कित्याक आतांच्या भुरग्यांक वा लोकां कडेन ही कला खूब आसा पूण मुखार वचपाक एक दिशा ना. ते प्रोवायड करपी मनीस दिवपाक जाय आनी जे हे शिकतात तांणी तांचे आयकुपाकूय जाय. हेय बरें आहा. कित्याक हांव मुद्दम पळयलां म्हज्या फिल्मांनी पसून कोणाक आपयता, अरे यो म्हजे बरोबर शीक, कित्याक तांकां सगळें येता. म्हाकाय न्हू अजुनी सगळें, हांव शिकता, अजुनी शिकता आनी शिकत रावतलो. आतां सगळ्यांक येता, ज्या दीस तुगे शिकप बंद जातलें त्या दीस तुगेलें लायफ मिनींगलेस, कांयच ना. केदो व्हडलो जावं, पयर हांव टिचर फंक्शनाक टिचर्सांनी एम करपाक जाय. टीच करात, लर्न करात, परत टीच करात, बिकॉज यू आर लर्निंग, सो युअर टिचींग हॅज टू इम्प्रूव एवरी टायम. तर 4 वर्सां भुरगो आसूं नाल्यार 90 वर्सां जाणटेलो आसूं, प्रत्येका कडल्यान कितें ना कितें शिकपाक मेळटा. आमचे दोळे उगडे दवरात आनी कानूय उगडे दवरात आयकुपाक. नजर आनी आयकुपाचे दोनी यंत्र तुमकां देवान स्ट्रॉंग दिल्यात, ते आयकात आनी जे खरें बरें आसा ते तुमच्या तोंडांतल्यान दुसऱ्या मुखार पावयात. तुमचे कडेन चलून आयलोली चेअरमॅनाची कदेल जेन्ना आयली तेन्ना कलेच्या फिल्डान जे आसले तांकां खूब खोस भोगली आनी रवींद्र भवन आदले मोहिमेक पावपाचें सिल्वर लायनिंगूय एक तयार जालें. What you have achieved till now is a foundation you have laid for the future. Where do you see Ravindra Bhavan in a year from now on? See, रवींद्र भवनान जेन्ना जालें तेन्ना पसून एक दिसतालें की हांगा हें जावपाक जाय, हांगा तें जावपाक जाय, तें जावपाक जाय. आनी म्हजी अशी आसा की हांव फाटल्यान धाडटा तें म्हाका दी, म्हाका दी, म्हाका दी, म्हाका दी. हांव एक दोनदा मेन्शन केलें तुमकां जाय जाल्यार हांव आसा कितें चालू करपाक. अजुनूय म्हजें ती कोणाक सांगप बरोबर न्ही. अरे तूं म्हणलें म्हाका तूं करतलो आशिल्लें, म्हाका खबर नाशिल्लें मराठी जाता न्ही मागीर. पूण ही पयर चालू म्हणजे पयलीं जाली एजीचो हांव वायस चेअरमॅन जालो तेन्ना आमचे मनोहरबाई बरोबर काम करपाक मेळ्ळें. तेन्ना पार्सेकर सरा बरोबर काम करपाक मेळ्ळें. तेन्ना दोतोर प्रमोद सावंता बरोबर थोडे वेळ काम करपाक मेळ्ळें. आनी आतां ही निवड जाली खरें म्हणजे दिगंबर बाबा आनी दामू हे दोगी जाण फिल्डांतले म्हाका पयलीं पसून वळखतालो आनी दोतोर प्रमोद सावंत तिगांयनी म्हणून ही जबाबदारी म्हज्या दिली. आनी म्हजे कांय विचार आशिल्ले, म्हजे जे कितें गोश्टी करपाच्यो आशिल्ल्यो त्यो नेटान हांव करपाक सुरू केल्यो. सुरवातेक सगळ्यांक दुबाय, अरे हें जातलें, लोक येतले, हें सी काम करीत राव, लोक येतले आपूण मागीर. तुमी पयलीं करचे पयलींच लोक कशे येतले. अशें करून आमचे सगळे काव्यानंद जे 4 आमी आनंद घेतल्यात, विकली एक प्रोग्राम ते करतात आनी सगळे लोकल टॅलंटाक आमी थंय वाव दितात. म्हणजे जाका फर्स्ट स्टेज मेळची लोकां मुखार, ताका लागून खूब लोकांचे फोन आयले आनी आमकां दिसलें की 1 वर्सा नंतर आमकां रिपीट करचें पडटलें. पूण एक न्ही, आतां जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं अजून रिपीट करपाक मेळना. मागीर लोकांचें चालू आसा. हांव दिसता फुडल्या वर्साच्यान आतां आमचे जानेवारी फेब्रुवारी मसल प्रोग्राम बंद आसा, सारके लॉक जाल्ले आसात. इतले लोक आमकां एप्लिकेशन आपली धाडटात, आपूण असो आपल्या दी, फोन येतात, म्हणल्यार एप्लिकेशन धाडून दी, कन्सिडर करता. ताजे नंतर रिपीट जावप म्हणजे 3 वर्सां तेगे परत 3 वर्सां वेळ जाले आनी रिपीट करपाक आसा आमचे कडेन. सो इतले ताका सपोर्ट मेळ्ळो आनी एक दवरलें की खंयच्याच कलाकाराक ना म्हणपाचें ना. कलाकाराचोच जागो तो, मडगांवकाराचोच जागो. सो ताजे बरोबर कलेच्या बरोबरी शिक्षणाक मळारूय जर कोणाक जर काय मदत जाल्यार दिता आमी. कळ्ळें, एकदां तुमी वर्सांतल्यान तरी करपाक दितात आमी प्रोग्राम वेगळा. आनी बाकीचे जाता तियात्रिस्टां भावांकूय जाय जाय आशिल्लें तें करून दिलें सगळें. आतां मातशें रिनोवेशना काम म्हळ्यार पूण रिनोवेशन जातकीर तें बरे तरेन आनी मुखार बरें लोकां मुखार येतलें, तांकांय कम्फर्टेबल दिसतलें. अरे बाबा अशें जाय आशिल्लें रवींद्र भवन. सो तेंय चल्लां. ते फिल्म फेस्टिवल करता म्हणटा जाल्यार ती एक बरी गजाल की सावथांतले लोकांक पणजे वचून पिक्चर पळोवपाक मेळना इफ्फीच्या वेळार. सो दॅट दे वील गेट द ऑपॉर्च्युनिटी. सो हे सगळे मळाचेर काम चल्लां आनी टार्गेटेड वर्क आसा आमचे सद्या 30 ऑक्टोबर ते कंप्लीट करपाचें. सो पळोवया, काम चल्लें तरी नेटान. सो ह्यो सगळ्यो गोश्टी करतना मना पासून परत सांगलें तर कित्याक ह्यो सगळ्यो फिल्म क्लब सुरू केलो,
शेनवारा 15 दिसांतल्यान एकदां फिल्म दाखयता थंय. सो कितें कितें गोश्टी हाडपा आसात त्यो थंय हाडल्यो. एकूच म्हजो कांयच पर्सनल स्वार्थ ना. स्वार्थ आसा एकूच, मडगांवकाराक बऱ्यो गोश्टी हांगा पळोवपाक मेळच्यो. मडगांवकाराक सगळ्या आनी फातोर्डेकाराक हें रवींद्र भवन आपलें अशें दिसचें. आनी आतां ते सगळे लोक पासय येतात, सांजचे येतात, कॅन्टिनान बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी मेळटात. तवसळी मेळटा, पातोळी मेळटा, भजी मेळटा, बटाटवडे मेळटा, बरे सामोसा करता. सगळे वेगवेगळे तरेचे गोश्टी ताका करपाक लायल्या. आनी शी इज डुईंग इट. एक सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा मिताली म्हणून, सो ते करता. सो लोक थंय जेवपाकूय येता आतां. म्हणजे रवींद्र भवना कडले लोक येता, हे भायले लोकूय थंय जेवपाक येतात. सो अशे तरेचे सगळ्या मळाचेर रवींद्र भवन थंय मुखार वचपाक लागला. कळ्ळें? आणि तुम्ही चेअरमॅन जाल्ल्याक वेगवेगळ्यो कार्यावळी थंय घडोवन येवपाक लागल्यात. सगळं भरपूर बरे तरेन जाता. आनी आमी खंयचे ना म्हणनात, फक्त अवेलेबिलिटी आसा अमके केले आनी ताका लागून ग्रूप व्हडलो जाल्लो आसा. आनी हे सगळे तेंची कमिटी पळय आसा आमची, तांचो फूल सपोर्ट. सगळे आमी एक आसात, करता आसतना खंयचेच कोणाले हें नासता. सो सगळे जाण आमी एकठांय येवन आमी करत आसता एक फाटल्यान एक गजाल. कळ्ळें तुका? आणि तुमच्या फुडारपणा खालाक रेनोवेशनाचे कामाकूय घोड्याची चाल मेळ्ळी आसा. कितें जाता, सी आतां रेनोवेशन काम आमचें न्ही, बिल्डींग बिलोंग्स टू PWD आनी आर्ट एंड कल्चर. सो ते कळून करतात. फक्त आतां कितें जाता, म्हजे एक्सपिरियन्स हांव तांकां सुचोवणी करता. फक्त की म्हऱ्यान रावन पळयता, आरे चल्ला मरे काम, कितें जाय तुका, तो आयलो ना, हांव ताका आरे तूं येवनाका म्हणटा तो. अशे गोश्टी कॉर्डिनेशन फक्त तांचे करता. बाकी म्हाका आमचे त्या हातून भितर कामान भितर कांयच वाटना अदर दॅन कॉर्डिनेशन. तूं येता मरे, तो येता मरे, तूं येता मरे, जाल्यार बेश्टेच काम डिले जाता न्ही. आमचेर प्रेशर आसा की थिएटर बेगीन सुरू करपाचें. CMA कडल्यानूय ऑर्डर आसा, दिगंबर बाबाली ऑर्डर आसा, दामुली ऑर्डर आसा की ते बेगीन जाता तितले सुरू करचे म्हणून. फक्त कॉर्डिनेशन करपाचें. ते येता, तो येता, हो येता, नाल्यार तांकां इन्फॉर्म करपाचें, बाबा बाबा हें काम करना म्हणून, मातशें पळया म्हणून. सो त्या तरेन चल्लां. म्हणतो की तियात्रीस भावांक आणि हेरांचे सेवेक रवींद्र भवन रोखडेच रुजू जातले. Navigating and celebrating success as a chairman, what legacy would you leave behind for your successors? सी सक्सेसर हें पळय आसा न्ही, ह्यो गोश्टी व्हडलोसो हांव मानना. कळ्ळें तुका? म्हजे मुखार कोणें कोणें बरें काम केलां आनी म्हजे मुखार कोणें कोणें वायट काम केलां. तें वायट काम न करता जें कितें बरें आसा तें मुखार व्हरपाचें. सी प्रत्येक जाण नवो येता तो नव्या विचाराचो आसतलो, ताजे तकलेन आनी कितें कल्पना आसतल्यो. ताणें प्रामाणीकपणे काम करचें, कोणूय जावं तो. हांव म्हजो काळ म्हजे बरोबर सोंपलो, ताजे नंतर येता ताणें तेंच करपा जाय अशे गोश्टी ना. सक्सेसर जाल्यार तो 4 आण्याचे चणे विकतालो आनी हें विकतालो, तशेंच करचें पडलें. सो इट शूड बी ओपन. सदांच जर त्या वास्तूक जर खरो न्याय मेळपा जाय, प्रत्येकान आपले तरेन येवन आपले कॅपेसिटी प्रमाणे 100% कंट्रिब्युशन दिवपाक जाय. हें म्हजें मत ह्या आजोबाचें. सो इन दॅट वे असो कोणी जर तुका सक्सेसर मेळ्ळो जो आपले, जाल्यार आय एम व्हेरी हॅपी. आय विल बी व्हेरी हॅपी. कित्याक हांव कितलो तेंपतलो आय डोंट नो, आय विल बी देर. कळ्ळें? कित्याक म्हाकाय बाकीची कामां आसता, हें आसता, एक थोडी काम करची जी उरल्यात ती म्हजी मोख आसा ती सोंपतली आतां रोखडी काम करून. पुणून खंयचोय जाल्यार आज नाल्यार फाल्यां केन्ना तरी दुसरो येतलो आनी एकूच मोख दवरची की रवींद्र भवन, कळ्ळें, हें पवित्र भवन आसा. थंय दुस्मान कांय चलना आनी नाका आशिल्ले लोक पळय थंय येतात तांकां तुमी पयस दवरात. स्पेशली एजंट कोण येता तांकां पयस दवरात. नाका आशिल्ले लोक डिस्टर्ब करपा येता तांकां पयस दवरात. आनी कलाकारांक जाता तितलो थंय स्थान दियात. खरे मना पासून कलाकार जाल्यार रवींद्र भवन हांचेच न्ही, सगळीं रवींद्र भवनां खूब व्हडलीं जातलीं आनी आमची गोंयची कलाकारांक ते एक बरें व्यासपीठ मेळटलें, जाका लागून ते राष्ट्रीय पातळीचेर वचपाक तांकां शक्य जातलें. तुमचे जिणेचो आटाप खूब व्हडलो, पूण तुमी आमकां तुमच्या मोलादीक वेळान तुमच्या जिणेचो आटाप आमच्या मुखार दवरलो म्हणटकीर आमी सासणाक तुमच्या रिणांत उरलीं. आमी आमचे सारके लोक तुमचे कडल्यान वा तुमकां कशें पळयतात हें जाणा जावंक आमी ही मुलाखत तुमचे कडेन दवरलेली. म्हणटकीर तुमी आयुश्यान आनी तुमची पिराय मुखार वेची न्ही, पूण ती फाटल्यान येवची आनी तुमी आमच्या मदेकत सासणाक उरचे. भलायकेन भरलेले आवंडे आमचे. सर, साल TV कडल्यान तुमकां ही माये मोगाची भेट. थँक्यू.
मोगाच्यानो आयची ही एपिसोड तोडीक पावन सोडल्या. अशीच आमी तुमचे भेटेक येत आसतली. तर चुकूय नासतना पळयत रावात गोंयचे सृजन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.